नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। डिसेंबराचे 3 तारखेर पागियॉन फ्रांसीस सावियराची परब समोरोमूंक दोबाजीक आनी मागण्यांच्या मोनान तयारी चालू आसा। कार्डियल लुईस आंतोनियो जी टागली जो रोमान प्रिफेक्ट ऑफ द डिस्कास्ट्री फॉर एव्हांजलायझेशन म्हूण वावुरता तो सकाळीं 2:30 वरांचेर फेस्ताच्या दोबाजीक मिसाक मुखेल यादनीक आसतलो। ह्या मिसान आर्चबिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेर्रांव आनी एर बिशप तशेंच पाद्री भाग घेतले। मायेची 1542 वर्सा नावारी स्पेन ताण गोंया आयलेल्या उंचल्या कुडींतल्या बाग फ्रांसीस सावियराच्या फेस्ताक 9 दिसांचे तयारेन उदेशी नेट वाडत आसा। कातोलीक इगोर्जेच्या चडांत चड मान दिलेल्या सांता मदलो एक सांत म्हणल्यार फ्रांसीस सावियर। ताच्या मोदेस्तीपणाचेर व्हड बार्त आसलेलीं संवसारांतलीं तशींच भारतांतलीं साबार यात्रेकारां ताचें दर्शन घेवंक येतात। त्या भायर ताचेर बार्त आसलेलीं आनीकूय खूब यात्रेकारां पयसतान ताची उक्तावणे निमितान आदल्या गोंया आयलेलीं पळोवंक मेळटात। डिसेंबराचे 3 तारखेर पागियॉन फ्रांसीस सावियराचे परबी निमितान आदल्या गोंयांत जावपी मिसाचो वेळ असो आसा। पयले मीस सकाळीं 3:45 वरांचेर, मागीर 5 वरांचेर, 6 वरांचेर, 7:15 वरांचेर, 8:30 वरांचेर आनी फेस्ताचे मीस इंग्लेजींतल्यान 10:30 वरांचेर। दनपारां आनी सांजे वेळार मिसा अशीं जातलीं। 12:15 वरांचेर, सांजेर 3:30 वरांचेर, 4 वरांचेर, 5 वरांचेर आनी 6:15 वरांचेर इंग्लेजींतल्यान मीस जातलें। पागियॉन फ्रांसीस सावियराचे रेलिकाचो उमो घेवप सेंट कॅथेड्रलांत सदांपरी सकाळीं 7 ती सांजेर 6 वरां पर्यंत चालूच आसतली। थोड्या यात्रेकारांनी आपणाचो अणभव सांगलो। Today I am here outside the Basilica de Bon Jesus, a 17th century structure here built by the Jesuits to understand the mood building up in people who have come here specially for the feast of Saint Francis Xavier. Though it is interesting to see that today the crowd is much lesser than I have seen it before during the couple of days that the exposition has started, but indeed those who are here are full of energy and all excited about the feast tomorrow of their beloved Goinzo Sahib. So let us meet different people and try to understand what they have to say and what brings them here. Some of them I have been coming here not only once and twice, but in fact stay here for 9 days all the time, and in fact there are few others who have venerated the sacred relics in the exposition not once but about 5 to 6 times, also standing in a huge queue. So that is the devotion that people around in Old Goa have to Saint Francis Xavier. जायते निवळ आनी सगळ्या बायलो लोक चड येयले न्ही, ते आतां जायते डिफरंट आहा। पयलीं भाशेन कांय नासा, नितळ अशें आसा। ओके, पयलीं कितें करतालीं गरजां बी आमी अशें करपाचें अशीं बायलां न्हिदतालीं। ओके, आतां ना, आतां ते फाटल्यान माटोव गायला बरो व्हडलो। ओके, सामको गोंयकारांक दवरता आनी आतां खातीर भायर। ओके, सो बरें आहा ह्या फावटी। ओके, गोंयच्या पासून कितें मागला सायबा कडेन? मागिलां भला की भले चल नाय न्ही, आतां जाणटी जाल्याय न्ही, आमी 70 आनी 3 वर्सां जालीं। ओके, आनी गोंयच्या पासून काय मागोंक ना? आनी गोंय सायबा वर्सां मिसले ठेवता सांता न्ही, गोंयच्या पासून गोंयच्या पासून भुरग्यो पासत वडिलां पण मागोवपा जाय न्ही बाबा। सद्या हांव बोडना जायसान एक लागणार गायी नव्यान करतालो हिंगा येवन रावन। हय, ओके, आनी आज म्हाका ती करपा लागल्या साठ्यांनी इलोसो आसता हाडलो म्हाका मायन म्हणून। ओके, ते मेरेन एक देखून फेस्त चललो ना, 4.5 वर्सां जाली। ओके, तो आतां बरो ना जावन सुद्दां येवन हांगा रावता? हय, बरो ना जाल्यार देखून येयलो हांव तेणी म्हाका बरें। हय, फाल फेस्त करून सकाळीं फुडें वयतलें, एक 10 सुमार भायर सरतलीं। आनी हांव मागता सेंट फ्रांसीस झेवियराक म्हणजे भावीक मिसींग जालो जायतीं वर्सां जालीं, हे 1.5 वर्स जालें आजून मेळो ना। मुया सेंट फ्रांसीस झेवियरान कितें दाखोवन दिल्या पुरो आमकां। खंय मिसींग जाल्लो तर? मिसींग कुट्टाड जालो हिंगाच गोंयानूच? आजून मेळो ना, 1.5 वर्स जालीं। नांव कितें तेजें? कॅटी फेर्नांडीस नवो पाडला। उमगे पाहिजे कोणे ते बाकरी ती व्हरपा आमकां उमेद अशी ना, आमी देवा चोल बरोबर आमकां
शुक्लाक हय आमकां भलायकी मेळटा आमकां कितें आमकां दिसता आमच्या मनांत आमकां भलाय मेळटली San Francis Xaviera सायब न्ही तो ते भासात आम मुखार आमकां भलायकी मेळटली अशें म्हूण आमी येता मेळ्ळी आमकां गोंय साहेब राखता पयस करता भावाटा आमकां एज अ वॉलंटियर हांव ओल्ड गोवा एवरी इयर येता म्हाका आतां हिंगा येवपा लागल्या 13 वर्सां जालीं आनी आमगे सेकेंड एक्सपोजिशन 2014 आनी 2024 हे 10 वर्सां जाल्ल्याक जायती चेंजीस दिसती पडला हे पाटी तेज्यान बरी सुविधा हिंगा दवरलो आहा सरकारान खंयच्या ऑथॉरिटीन केल्ली बरी सुविधा आतां फाल्यां हिंगा फेस्त फाल्यां फेस्त म्हळ्यार आमकां जे फिडबॅक मेळटा लोकां कडच्यान हे पाटीर बरी सुविधा आहा आनी बरे भाशेन लोकां एटेंड केला बरे भाशेन सगळें बरें करून दवरला लोक आपल्याक बावरतान जायत मागूं येयला आमी तितलें मागताय हर एकल्यान जें मागिलां सान फ्रांसीस झेवियरा कडेन तेंगेली सगळ्यांगेली स्वप्नां वो जें मागील तितलें तांकां देवान मेळोवन दिवं बार्त आसल्यार दोंगर आलोवंक जातात त्या भायर हो बार्त यात्रेकारांक लांबची लांब वाट टाकूंक ताच्या काळजाचे आत्मीक आवंडे शांती पावयता डिसेंबराचे 3 तारखेर जावपाच्या असलेल्या गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक भाग घेवंक आजाराचे रुजाय सायबिणीचे फिरगोजेंतली 500 यात्रेकारां चलून आदल्या गोंयांत येवंक भायर सरल्यान ती सकाळीं फुडें आदल्या गोंयां पावतलीं डिसेंबराचे पयलीं ती बिचोली पावली आनी रातीक थंयच्या कुरपेवोन सायबिणीचे इगोजेशी रावली. Displaying great faith, 500 pilgrims set on a pilgrimage to Old Goa. The pilgrims are parishioners from Our Lady of Rosary Church, Ajra, which is in Kolhapur district. The road distance between Ajra and Goa is 134 kilometers. With heavy feet, devout heart and prayers on their lips, they reached Bicholi on Sunday. Here they attended Holy Mass at Our Lady of Grace Church, Bicholi. After a night halt at Bicholi, on Monday they left at 5 a.m. The 500 pilgrims are scheduled to travel all day on foot on Monday. They are expected to reach Bom Jesus Basilica early Tuesday morning. They will be in time for the feast masses. Thereafter they will venerate the relics of Saint Francis Xavier, showing great faith in the intercession of Saint Francis Xavier. कातोलिक धर्मान देवा आनी मनशा मदलो भाग्यवान फ्रांसीस झेवियर आनीक एक कोर मोदेस्ती अशें मानतात. ताका शांतपण फावो जालें तें फकत ताणें आपणाच्या मरणा उपरांत मिलाग्री केल्यो म्हूण न्हय, पूण देवाची ताका खोर आनी खोल भोक्ती आसली म्हूण ताणें जिवो आसलो तेन्नाय मिलाग्री केल्यो. भाग्यवान फ्रांसीस झेवियराचेर विस्वास आसलेलीं आनी ताचे उदेशी आपणाच्या जिवितांत मिलाग्री अणभवलेलीं गोंयांत साबार बाळती आसात. भाग्यवान फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताच्या आदल्या दिसा हेराल्ड टीव्हीन कितल्याच बाळत्यांक एक प्रस्न विचारलो. गोंया खातीर भाग्यवान फ्रांसीस झेवियरा कडेन तूं कितें मागतलोय वो मागतली, आयकात तांच्यो जापो. I fervently pray to Saint Francis Xavier for the state of Goa, to save it from the clutches of evil, to save it from the clutches of people who are trying to intentionally hurt sentiments, people who are intentionally trying to disturb the communal peace, for people who have planned illegal projects in the state, and to grant strength to all those people who oppose these social evils. गोंयचें जायतें निसणटण जाता अशें दिसती पडटा. कॉन्क्रीट जंगल जें पड जावपा आहा, नेचर काबार जें पडकून जावपा आहा, आमी इतल्या माग सोदताय गोंय सायबा कडेन आमगे गोंय बरे भाशेन सांबाळून दवर, गोंयचें नेचर बरे भाशेन सांबाळून दवर. कोण डिस्ट्रॉय कोताय तेंचेय मतीं घाल बाबा डिस्ट्रॉय कोनाकाय. आमगे फुडली पिळगी आहा तेंकाय आमकां बरे भाशेन जें आमकां पुर्वजान दवरलें जें आमी फुडले पिळगेक दवरपाक तेंचेय बुद्दी तेंचेय तकलें घाल आनी हें डिस्ट्रॅक्शन जाता तें गोंय सायबानू वाडोवचें आनी गोंय साबूय हें आडायतलो आनी गोंय आमकां बरे भाशेन मेळटलें ही हांव आस बाळगितां. एक पासून सगळीं आमगे गोंय बरे भाशेन सांबाळपाक आसा आनी आमी सगळीं गोंयकारां बरी भलायकी दिवपाक तशें आमच्या घरा जाय शांती आनी संस्कार. सोरो पियेलेलो लोक आयलेल्या दिसा फुटपाटीचेर बसून ओस्तोऱ्यांक वासणेचे नदरेन पळयतात. नोकरेची सुट्टोस ओस्तोऱ्यो घरा वचूंक फुटपाटीचेर
बासीची वाट पळोवन रावतात त्यो मातूय सुरक्षीत आसनात. सोरो पियेलोलो आनी वासनेची बुकेन आसलेलो सांजेच्या 7:15 वरांचेर उजवाडा लेगीत ह्या उस्तुऱ्यांचो पाटलाव कोत्तात. तसल्यो घडण्यो ह्या साताड्यान उजवाडा आयल्यात. पणजे इगोर्जे फुडल्यान गाडी उबी करून पिंक फोर्स कितें कोत्ता असो लोक प्रोस्ट करूंक लागला. पणजे असल्यो घडण्यो जातात त्यो जाग्याचेर पिंक फोर्सान भोंवडी करून नदर दवरप हें ताचें काम न्हय. Senior police officer stated that there are 5 police vehicles patrolling the city and sufficient number of cameras at strategic locations. We will also recce the areas concerned. If any women have complaints, they can file it with us or the Pink Force. Panjim has become very unsafe. There have been many dark spots in the city where men stand and they flash their private parts. Women have complained saying that they feel very unsafe. Women have been stalked and things are going from bad to worse. The government should install CCTV cameras, especially on paths which are frequented, like pathway to go to the bus stand, footpaths where people walk so often, so you have people dashing purposely. Then besides CCTV cameras, there has to be patrolling, and messaging should go that no sexual harassment of women will be tolerated in the city. And ever since the casinos have come in, things are really bad, especially on the streets adjacent to the casinos, because there's always a crowd and the tourist thinks that over here they can come and do anything. पॅन्जिम कॅपिटल सिटी ट्विन्स बायलो 7 जावन 7 नंतर चलपाक सेफ ना आनी कांय प्रोटेक्शन ना तांकां. पयरूच एक इन्सिडंट जाला जे जाग्याचेर एक दादलो ओपनली मॅस्टरबेशन करतालो आनी ती चली जी पास जाताली कामा नंतर ती इतली भिल्या की कामा वचपाक तिका भंय दिसता. तर बायलांनी काम करचें काय ना, काय तांणी घरान बसचें, हो एक इश्यू आसा. आमी म्हणटात वॉट टायम फ्रॉम 25th to 10th of December, वॉट टायम एलिमिनेशन ऑफ वायलन्स एगेन्स्ट women and humanity. तर ह्या टायमार जर आमी सेफ ना जाल्यार केन्ना आसतली. आनी हो एक इश्यू जाला तो आतां फोरकास्ट जाला आमकां, कारण आमकां दूख दिसता की आमच्या चलयांक भोंवपा मेळना. हाचे पयलें बसींनी दादले भोंवतात, पेपर दवरतात आपल्या लॅपाचेर आनी मॅस्टरबेशन करतात थंय. आमी सुद्दां 2दा एक दादल्याक धरून पुलीस स्टेशनाचेर व्हेला. पूण हाचो फायदो कितें? काय आमचे कायदे एक सायडीचे आसा. गोंयांत आयलो की कोणूय कितें करपाक शकता, काय गोंयचे लोकूय बी कितें करपाक शकता. बायलांक सुरक्षीत जिवीत जगपाचें बंद करपाक हाचेर कितें तरी एक्शन जावपाकूच जाय. बायलांक पणजेच म्हणटा तूं, अरे गोंयभर बायलां सेफ ना. कितल्यो काण जाता, कितले केशी जाता, पण कोणाचें लक्ष आहा? कोण वचून सांगलें सुद्दां जाल्यार म्हणटा ते बेश्टेच आसतले म्हणटा आनी धांवडून घालतात. कोण पुलीस बी आसा अशें बेजारून धांवडून घालता. तांकां नाका जाल्ले पुलिसांक कितें केलां सद्या खबर आहा? नाका जाल्ली कामां लायिल्ली आहा. तांकां क्रायम पळोवपाक तांकां दवरूंक ना सरकारान. आनी ताकाच लागून बायलांच्यो कितल्यो केशी दाखोव तुमकां. बायलांच्यो सबंद दिसा कितल्यो केशी जाता. कलांगूट पळय, बायली चेडवां हाडटा म्हणटा, थंयसर धंद्याक लायता म्हणटा आनी कितें करता म्हणटा. पणजेन पळय कितें मसाज पार्लर हे ते भायरसून चेडवां हाडटा म्हणटा. एक NGO बोवाळ मारता की भायरसून चेडवां हाडटा आनी हांगासर धंदा म्हणटा. ती चेडवां सेफ आहा? गोंयची चेडवां सेफ ना ती ना. ट्युरिस्ट आपली येता ती सेफ आहा? ती बी सेफ ना. दारगाळ गांवांत सानबानाचो उत्सव घडोवन हाडचो वो ना ह्या विशयाचेर दारगळचे पंचायती आनी गांवच्या लोकांक मोदे फूट पडल्या. सानबन उत्सवाक लागून गांवचेर वांकडो परिणाम जातलो म्हूण लोकांचो एक जमो उलयता आनी दुसरे वाटेन थोडो लोक दुडवांचे वाटेन गांवांक फायदो जातलो म्हणटात. सोमारा दीस
दारगालचे पंचायतीन केरीत जोमात आपोवन सानबन उत्सव घडोवन हाडप्यांक ह्या उत्सवान तात्पुरती परवानगी दिल्या. सरपंच सतीश धुमाळ आनी हेर 4 पंचांचो ह्या उत्सवाक तेंको आसा आनी पंचायतीचे उरलेले 4 वांगडी ह्या उत्सवाक आड आसात. कितें डिसिजन घेतलें? डिसिजन आमचे आता 4 विरुद्ध 5 असे झाला. म्हणजे सन्मानाक तुम्ही मान्यताय दिल्या? आम्ही सध्या प्रोविजनल मान्यता म्हणजे जे काय आसा पळय तेका मान्यता दिल्ली आसा आमच्या बॉडीन. प्रोविजनल दिवपा अशी तरतूद आहा? तरतूद आसा. म्हणजे जे कायदेशीर कितें आसा पळय तेंचे ते मागीर आमकां हें करतले तेन्ना फुडें आमी वयतले. म्हणजे 4 विरुद्ध 5 असे ऑलरेडी तुम्ही मान्यता दिली. पंचायती कडेन जे एप्लिकेशन येयल्ले ते ग्रामसभेंनी सगळ्यांत चडशे सगळ्या लोकांनी नाका म्हण मागलेले. अशें आसतना तुमी तेंचे मान्य करूंक ना कित्याक ग्रामसभेंतले? कशें जाता पळय तुमकांय खबर आहा ग्रामसभेक जेम तेम 80 काय 90 लोक येयला. आमच्या धारगळेन कितलेशे लोक आहा कळ्ळें न्हू. फाटल्यान आमगे म्हणटारे तुवें हे ऑलरेडी जाल्लेच आसा. तुमकांय खबर आहा की तिकीटी बी बूक जाल्ले आनी हे ऑलरेडी सगळे जाल्ले आसा. हे आमकां तुमकांय खबर आहा. तिकेटी बुक केल्या ते हे सन्मान जाता. आमी फक्त हे बळीचे बकरे अशे जाता. म्हणजे तुम्ही प्रेशराचेर म्हणजे अशें प्रेशर आसा न्हू पण आमच्या बॉडीन जे ठरयला पळय त्या प्रमाणे आमी कशें केलें आतां लास्टाक आमकां आमचें मत घेवचें पडलें. लोकांनी आमकां सांगलें की अशें जातलें. बॉडीज रजिस्टर काय ग्रामसभा? आमी आमचो जो लिगल एडवायझर आसा हेचे सुद्दां आमी एडवायस घेतलो कळ्ळें न्हू आनी त्या प्रमाणे आमी गेल्ले. डिसिजन जे घेतला ते हांवें नोट डावन करून घेतला आणि 4 विरुद्ध 5 मतांनी पास जाल्लो. पंचायत म्हणटात ते म्हणटात की त्याच लोकांनी आमकां सांगला म्हणटात की आमकां सन्मान जावो म्हणून. तेन्ना हांवें कितें सांगलें बरोबर. त्या लोकांक तुमकां सांगलें समज आमकां सन्मान जावो. मिटींग कॉल आउट करा म्हटलें ग्रामसभा आनी कोण ते उबे करात परतून आमकांय परतून आमकांय कोण ते कळोंक जाय तोंड दाखोवंक कळोंक जाय न्हू म्हण ते आतां उठल्यान चलत रावल्यान तेन्ना उठत धांवतात ते. फाल्यां सकाळी सन्मान जाले नारगोल मागीर पळय आमी आजून तुका सांगता आमी विरोधूच ताचो आसतलो आनी जो आतां तेंच्यांनी पळय आतां एडो लिगल ओपिनियन घेतला पळय आमकां सांगूंक तेंच्यांनी खंय कोणाक डायरेक्ट घातले काय आनी कशें दिले तें आमकां खबर ना. आमचो आमी आमदारा कडेन बसतले बरोबर कित्याक आमदारान डे 1 पासून तो आयज पर्यंत आमच्या कडेन आसा बरोबर. असो दिसता तुमकां की पंचायत मंडळाचेर दबाव येयला सरकार? ऑफकोर्स दबाव येयला आसतलो. खंयची अदृश्य शक्ती बी आसा व्हडली शक्ती. हांवें स्टार्टिंगूच म्हटलेलें हांवें स्टार्टिंग म्हटलेलें की ह्यो सन्मान धारगळीन जो येता हे आमच्या पंच मेंबराक काळोखान धरून आनी हांगासल्या स्थानीक आमदाराक ह्यो काळोखान धरून येदो ईडीएम हाडटा. कोण हाडटा बरोबर. हांवें तेन्ना अशें म्हटलेलें की आमच्या स्थानीक आमदाराकच खबर ना सन्मान जाता म्हणून. जर भायले आमदार आणि मंत्री जर आमच्या कॉन्स्टिट्यूट हाडूंक सोदता जाल्यार तेणी आपापल्या कॉन्स्टिट्यूट व्हरचो. भायले आमदार भायले जाले आमचो रोहन घोडे जालो बरोबर आणि पेडण्याचो नो कमेंट आसूं शकता बरोबर. तुम्ही डायरेक्ट कित्याक उलयना जे आहा ते लोकांक कळोन? टुरिझम मंत्री रोहन घोडे बरोबर आणि सीएमाक रिक्वेस्ट करता की हाचेर तेणी आमकां एक बेगीतल्या बेगीन अपॉइंटमेंट दिवची. आमकां पब्लिकेक नाका हे आणि कायदो कितें म्हणटा आमी जेन्ना शिकल्या तितून आमकां पयली हिस्ट्री आसली सगळें आसलें तूं सांगता कायदो म्हणटा ऑफ दी पीपल बाय दी पीपल आनी फॉर दी पीपल. जर लोकांक नाका पंचायत बॉडी म्हणजे सगळें नासता तेन्ना हे जे आमकां जाय ते आमकां जाय नाका ते नाका तेन्ना आमकां हे धारगळचे ग्रामस्थांक नाका म्हणजे ते नाका आमचो ठामपणे विरोध आसतलो हेका. आनी तुमी नाका नाका म्हणटाना त्या पांयार कुराड मारल्या सारकी आमकां जाल्ली आहा न्हू की बाबा आमी बरें म्हणून ताका दिल्लें कितें की बाबा गांवांत कितें बरो विशय जावपा विकास जावपा पूण तेंच्यांनी कित्या खातीर गेल्या तें आमकांय बी कळना. खंय तरी तेचेर हें आसतलें आनी एज अ जर्नलिजम म्हणून आतां एक 20-25 दीस उरल्या पूण तेतूंत तुमी आमकां थोडें कितें कायद्याचें हें दिवपाचें बाबा अशें कितें तरी आसा आनी जावंक शकता. 5 हेतून जरी तेंच्यांनी मान्य केलां पूण आमकां मान्य ना. आमकां ग्रामस्थांक पयलो अधिकार आहा. पंचायत म्हणजे सगळें न्हू आमच्या स्थानिकांक पयलीं म्हत्व लोकांक म्हत्व पयलीं आसा. गोंयांत मातसो हो सुमारा भायलो पावस चडपाचो आसा म्हूण गोंयच्या मेट्रोलॉजिकल केंद्रान बाकीत केला. हाका लागून डिसेंबराचे 3 तारखेर बागेवन फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता दिसा गोंयांतल्या दक्षिणीत आनी उत्तरेक मातशे हो सुमाराचो पावस जोडूंक शकता. There were heavy and unexpected showers in Sattari on Sunday. The weather forecast is not so good for feast goers on 3rd December, where there will the culmination of 9 days of novena ahead of the feast of St. Francis Xavier.
Although it was a bit cloudy on Monday too, till the time of going to the press there was no rain. Light to moderate showers are expected on 3rd December. On 4th December, light to moderate rainfall is very likely over North Goa and South Goa districts of the state. On 5th and 6th December, weather is very likely to be dry over North Goa and South Goa districts of the state. There is not weather warning for fishermen on all the days. आपूण काँग्रेस पक्षा कडेन संबंद जोडचो ना अशें म्हूण आम आदमी पक्षाचो निमंत्रक अरविंद केजरीवालान अकस्मात अशें पोरगोट केलेलें पळोवन साबाद झाडांक अजाप दिसलें जायत. फुडाराक जावपी एलिसावांनी भारताच्या पावंड्यार विरोधी पक्षाचो एक वोट धोक्यान आसा. केजरीवालाच्या ह्या उलोवपाक लागून गोंयांतूय विरोधी पक्षाचो एक वोट ना नोपयत जातलो. आयकात. Ours is a national party, and the decision taken by the party high command will be implemented depending on whichever situation prevails. आता कितें जालां ते alliance पळय आमचे जाल्ले at the central level, it was meant for the parliament elections, आनी ते मेरेनच्यान आमी सगळे विरोधी पक्ष जे आसा ते आमी बरे भशेन मेळून काम करता. We are sole aim is to target the wrong misdeeds of the BJP government. आणि कितें जालां आमी सगळे whether it is in the assembly, out of the assembly मेळून आमी काम करता. आतां सद्या तरी आमकां गोंयांत इतले बेगीन वेंचणुको ना. वेंचणुको पळय लागीं येता तेन्ना आतां दोनूय पक्ष बसून ठरयतले कितें करून घेवचें. जें दिल्लीक जालां तें एक गोश्ट आसा, जें पार्लमेंटाक जालां ती दुसरी गोश्ट, जें गोंयांत जातलें तें आमी ठरयतलें कितें जातलें. पण एक ठामपणी गोश्ट जी एक निर्णय आमी घेतला की बरे भशेन आमी मेळून काम करतले आनी ह्या BJP सरकाराक निश्चितपणी विरोध करून ताका आमी नेक्स्ट टायम आमचो सरकार हाडपाक आमकां लोकांचो फूल पाठिंबो जाता. जो मुद्दो आसा तो पार्टी हायकमांड डिसायड करतली. अलायन्साचो मुद्दो हाजे पयलीं जेन्ना इंडिया अलायन्स जाल्ली तो मुद्दो पार्टी हायकमांडान डिसायड केल्लो आनी अलायन्स आसचें काय नासचें हें डिसिजन आमच्या हायकमांडाचें आसतलें आनी हायकमांडाचें जें डिसिजन आसता तें पार्टीच्या सगळ्या मेंबरांक मान्य आसतलें. सो अजून तुमकां अजून हायकमांडाक कितें सांगो ना? अजून तो पार्ट डिस्कस जावना. ताका अजून वेळ आसा. म्हाका दिसता दिल्ली इलेक्शन आतां फेब्रुवारीन आसा, पण गोंयचें एसेंब्ली इलेक्शन 2027 2 वर्सां आसा. ताचे पयलीं तो पार्ट डिसायड जातलो. सो गोंयांत तुमचें अलायन्स आसा? आतां पर्यंत तरी आसा. सद्या तरी सगळे ऑपोजिशन युनायटेड आसा आनी एकठांय काम करता. पण फुडल्या फ्युचराचें कितें आसा जें डिसिजन सगळे आमचे पार्टीचे तशेंच तांचे पार्टीचे हायकमांड जे आसा ते दिल्ली लेवलाचेर डिसायड करता. गिदोली क्लबान घडून हाडलेल्या 18व्या ऑल गोवा गिदोली पंचायत कपाच्या खेळान सांजे आर्यल स्पोर्ट्स क्लबान युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावली पंगडाक 2-1 गोलांनी हारोवन खेळांत प्रवेश केला. हो खेळ चांदोरचे इगोजेच्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान जालो. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.